तांकां जें नुकसान जालां तें खरें म्हणजे सरकारान दिवपाची गरज आसा आनी हांव अपेक्षा करता माननीय कृषी मंत्र्यां कडेन की ते श्रेश्ठ विचाराचे धनी जातले. म्हणजे आता जे पयशे उरले आसा ते तेन्ना दिल्ले आनी जे जे उरले आसा ते आमी दिल्ले आसा आनी उरला ते प्रोसेस करून दिवप चालू आसा. सगळे सपोर्ट प्रायज जावं शेतकार आदार निधी जावं जितली दिवपाचे आसा तितले आमी दिवपाक चालू केल्ले आसा आनी उरले आसा काही क्वेरीज काडून ते सुद्धा प्रोसेस सगळे आता फर्स्ट वीक ऑगस्ट कंप्लीट जातले. की आता ह्यो ज्यो 1288 केसीस पेंडींग आहा आनी 119 केसीस पेंडींग फॉर नॉन पेमेंट. ह्यो केसीस पेंडींग कित्याक जाल्यो? सेंट्रला कडच्यान फंड येवपाक डिले जालो. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री पॉप्युलर आहा, ताका कोण हात लावंक शकना. तो प्रायम मिनिस्टर ताका घट आहा. तो नड्डा बिड्डा वॉच मुख्यमंत्री जातलो म्हणून. सेंट्रलाचे फंड कित्याक येना? बीजेपी स्टेटीन बीजेपी जाल्यार बरें काम जातलें. हें तुमचें डबल इंजीन फेल जालें. डबल इंजिन सरकार ना डबल इंजीन फेल जाला काय तुजी स्किमीचें एप्रुवल फेल जाला? कितें फेल जालें तें सांग. जे आमी शेतकरी आदार निधींतल्यान पयशे दिला ताजे भायर जे शेतकरी उरलेले ते सीएम रिलीफ फंडांतल्यान सुद्धा आमी लोकांक क्लियर केल्ले आसा. शेतकऱ्यांची तुम्ही फकाणां करतात. सीएम रिलीफ फंड कितले दिले तुम्ही? तुमी नदरे हाडात म्हणटा. No, चड चेक दिल्ले चीफ मिनिस्टरच्या हातीन. चेक दिली सीएम रिलीफ फंडांतले चीफ मिनिस्टरच्या हातीन फोंड्यांक चेक दिल्ले. ते चेक जे आसा ते परतेल्ले. म्हणजे ताका लागून तुका विचारता तुका चेक सारके आसा काय कितें? पयशे आहा काय ते बँकेन? आरटीजीएस केले सगळें बरें आसा. पयशे आसा